मायनिंगा संबंधान कोर्टात रिव्ह्यू पेटिशन घातिल्ले आसा आनी त्या निर्णय येत मेरेन गोंयात मायनिंग महामंडळ करून गोंयातले डंब काडपाचें काम सुरू करपाक जाय. निदान 3 वर्सां मेरेन तरी गोंयात मायनिंग चलतली आनी गोंयच्या लोकांक रोजगारूय जातलो अशें राज्यसभेचे खासदार विनय तेंडुलकार हांणी सांगलें. न्ही आतां रिव्ह्यू पिटिशन सुप्रीम कोर्टान फायल केल्ल्या आनी मागीर 8 काय 7 तारखेक तरी ते हेजेर कोर्टान केस लागलेले आसा. आनी कितें निर्णय येतलो त्या प्रमाणे हें जातलें, किंवां आमी म्हटलेले की समज हें जाता जाल्यार तो पर्यंत कॉर्पोरेशन करचें, मायनींग कॉर्पोरेशन, आनी बेगिनात बेगीन डंप पॉलिसी आसा ती लागू करची. त्या हितूंत सादारण 3 वर्सां जरी मायनींग हें चलतलें गोंया भितर. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान पणजी.